मुखेल व्हड तुमचो भावार्थ पळोवन आमकां धीर मेळ्ळो. नियाळाक आदार. COVID-19 ह्या पेस्त पिडे सोमियार आमचे दोतोर, नर्सीस आनी कांय समाजीक फुडारी वॉलंटियर्स जाणी आपलें चितिनासतना जावन पिडेस्तांक तांच्या कुटुंबाक जेवण खाण दिवंक, दोतोरागेर व्हरून हाडूंक बारीक क्रिस्ताक गोवायकी दिल्या. आमच्या फिरगोजांनी कोवीड केअर टीम CCT घडून हाडून जायतो हुस्को आनी सेवा उक्ते मनान आनी तोस्वितेन दाखयला. दुसऱ्याचो वावर पळोवन जायत्यांनी आपलें मन बोलतून ह्या वावराक खांड मारला आनी हुरबेन वावुरल्यांत बागयंत पावलूं. तेसोलीकारांच्या समुदायांत भावार्थाक शाबासकी दिता आनी ताचें वर्णन करता, कित्याक ज्या उमेदीन आनी नेटान ती क्रिस्तांचो वावर सेवेंतल्यान करूंक वावुरतात तें पळोवन शिसांक पासून हुरबा आनी ताचोय भावार्थ तीर मनान वाडला. शुभ वर्तमानान जेजू बऱ्या चाकरा भाशेन जावूंक उलो मारता. जो चाकोर दोनी येता तेन्ना वावर कोत्ताना मेळत तो सुभागी. दोनी आपूण नासताना पासून तीर मोनान चाकोर वावर करताना पळयता तेन्ना खुशाल जाता. जावं आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत, फिरगोजेंत आनी समाजांत जायती वावुरतात जांचे फोटो फोनाचेर येवंक नात, ना म्हूण एडवर्टीजमेंट जावंक नात. थोडी ओगेपणान वावुरल्यांत आनी आजून वावुरतात ती सुभागी, कित्याक तांची सेवा आनी त्याग पळोवन दुसऱ्यांचो भावार्थ आनी विश्वास देवाचेर वाडला. मागणें. ओगेपणान खालतो चाकूर जावन दुस्मानाची सेवा करूंक वावरूंक आमचे शी तूं राव जेजू.